नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे परत एकदा सगळ्यांचे स्वागत. इश्टानो, आज शनिवार आणि आम्ही परत एकदा सप्तकातलो म्हणजे आठवड्याचो राऊंड अप घेवपा खातीर तुमच्या मुखार आयल्या. खुबशे इश्यूज आसा, तातूंतले एक दोन इश्यूज हे चड म्हत्वाचे अशें आमकां दिसता. आनी एक इश्यू आसा तो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीची सद्या ज्या तरेन वाटचाल सुरू जाल्या आनी थंय जे तरेची एक सनसनाटी एक दर दिसा कितें कितें नवें जे चल्लां ताचेर आयज आमी थोडोसो उजवाड घालपाचो यत्न करतले. आमी एक 4 दिसां पयलीं एक असोच एपिसोड केल्लो आनी तातूंत आमी सांगिल्लें की रिजनल पार्ट्यो ह्यो स्ट्रॉंग आसपाक जाय. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी ज्या तरेन शांतपणान कसलेच हालचाली करनासतना सद्या उगी आसा तें जर पळयलें जाल्यार आनी हीच परिस्थिती जर कायम उरली जाल्यार ही पार्टी हळूहळू डेसिमिनेट जायत वतली. सो हो आमचो जो दावो आशिल्लो तो दावो हो तंतोतंत खरो आसा. मनोज जो परब आसा, मनोज परबान ज्या तरेची चुप्पी फाटल्या एक सादारण 2 म्हयन्यांत साधल्या किंवा उगी रावपाचो जो एक ताणें एक जी भुमिका घेतल्या ती भुमिका ही खुबशा लोकांक सद्या रुचना. पक्षाच्या तांच्या कार्यकर्त्यांकच ती भुमिका ताजी मान्य ना आनी ताका लागून जे पार्टी खातीर बाकीचे धडपड करता तातूंत अजय कोलकर आसूं, विश्वेश नायक आसूं, तांकां सुद्दां तांची सुद्दां तातूंत गोची आनी अडचण जाल्या. उगी रावले जाल्यार सोंपता आनी उलोवपाक जर गेले जाल्यार एक उलोवपाक सुद्दां एक बेस जाय पडटा. एक ताका खंय तरी एक पायाभूत एक काही एक गजाली ज्यो भविष्य पळयता अश्यो गजाली जाय पडटा. त्यो सद्या तांच्या मुखार कांयच दिसना. हो पक्ष फुडें कितें जातलो, कशे तरेन फुडें वतलो, अशा सगळ्या अडचणींत आसतनाच किंवा अशा सगळ्या संभ्रमांत आसतनाच विरेश बोरकारान पार्टी ही केन्ना टेक ओवर केली ही तांकां कळ्ळीच ना. विरेश बोरकारान स्वताक आपूण राष्ट्रीय अध्यक्ष म्हणून जाहीर केला. ताच्या म्हणण्या प्रमाणे तो ऑलरेडी राष्ट्रीय अध्यक्ष आसा, पक्षानच ताका अपॉइंट केला. ते डिक्लेअर करता आसतना ताणें राज्यांत जी कार्यकारिणी आसा ती कार्यकारिणीचे कांय सदस्यांक हे पयलीं काडून उडयल्ले पार्टींतल्यान. तांकां ताणें परत तांचें रिवोकेशन केलां, ते सस्पेन्शनाचे किंवा तांकां जे बडतर्फी केल्या ते रिवोक केला आनी ते सद्या सस्पेन्शनाचेर दवरला. आनी अजय खोलकार आनी विश्वेश नायक हे जे पार्टीचे उपाध्यक्ष आनी ट्रेझरर आशिल्ले तांकां पार्टींतल्यान काडून उडयल्या. म्हणजे संघर्श तसो सुरू जाला. तो कायदेशीर संघर्श आतां फुडें खऱ्या अर्थान पेटपाक लागतलो. विरेश बोरकार हो फाटल्या काही दिसां सावन म्हणजे जेन्ना मनोज परब आनी ताच्या भितरलो जो वाद उफाळून आयिल्लो तेन्नाच्यान आयज मेरेन विरेश बोरकार एक्टीव आसा. तो वेगवेगळ्या आंदोलनांनी भाग घेता, तो खंय खंय भेटी दिता, ते सगळ्या लोकांक दिसता. मनोज परब हो खंयच ना, तो कोणाकच दिसना, तो कितेंच स्टेटमेंट करना आनी ताका लागून बाकीचे जे सहकारी आसा तांचे स्टेटमेंट भायर येना. ह्या परिस्थितीन मनोज परब आनी कंपनी सद्या कितें करता हें कळपाक सद्या कठीण जाला. आनी ह्या पार्श्वभुमीचेर अपेक्षे प्रमाणे जे आमी सांगिल्लें की अशा परिस्थितीन विरेश बोरकार हो पार्टी टेक ओवर करतलो आनी ताणें ती केल्या. ती आतां कशी फुडें व्हरप, कायदेशीर लढाय कशी लडप हाचो सद्या ताणें म्हणलां की आपूण अभ्यास करता. आपूण जे कायदे तज्ञ आसा तांचे कडेन डिस्कस करपाक आपूण सुरवात केल्या. इलेक्शन कमिशना कडेनय आपूण ह्या विशयाचेर उलयतलो आनी कशें आमी वचप फुडें हें थारायतलो. हें सगळें सांगता आसतना एक गजाल एक क्लियर जाता ह्या सगळ्या हातूंत, ती अशी की खंय तरी जेन्ना एखादो राजकीय पक्ष आसा ताची कार्यकारिणी जेन्ना आपल्या हातान नासता, अध्यक्षाच्या बरोबर नासता, तेन्ना त्या अध्यक्षाचे जे आसन आसा तें टळमळीत आसता. मनोज परबाचें आसन फाटल्या कांय म्हयन्यां सावन म्हणजे सादारण 2 वर्सां जालीं अशें म्हणटा हें डळमळीत आशिल्लें. आनी जे कार्यकारिणीचे जे बाकीचे सदस्य आशिल्ले खुबशे जाण मेजॉरिटी ते मनोज परबा बरोबर नाशिल्ले
हें आतां ऑलमोस्ट स्पश्ट जालां. ते हळूहळू विरेश बोरकारा कडेन शिफ्ट जाल्ले. मनोज परबाचे ते कितले तकलेन आयलां हें आमी नकळो, पण ताचो पूर्ण फायदो, जी पूर्ण मॅच्युरिटी म्हणटा जाका, ह्या सगळ्या पॉलिटिकल मॅच्युरिटी ही विरेश बोरकारान दाखयली आनी मनोज परब हो फक्त पळयत रावलो. सध्या रेव्होल्युशनरी गोवन्स हो बाकीच्या पार्ट्यां कडेन जे विरोधात आसा तांचे कडेन युती करपाच्या तयारीन आसा. विरेश बोरकारान म्हणलां की इलेक्शन लागीं पावलां आनी आमकां बाकीच्या बरोबर रावून आमकां हें इलेक्शन लडोवपाक जाय आनी आमकां युती करपाक जाय. आतां ही युती कोणा कडेन? ऑफकोर्स ही युती चड करून काँग्रेस कडेन, गोवा फॉरवर्डा कडेन आनी बाकीचे जे कोण विरोधी आसतले तांचे कडेन आसतली. अशा वेळार मनोज परब खंय आसतलो किंवा ताचे सहकारी बाकीचे खंय आसतले हो महत्वाचो प्रश्न हांगा उपस्थित जाता. इंटरनल फायट्स सगळे कडेन आसता. पार्ट्यां मदीं अशे तरेचे एक खंय तरी मतभेद आसताच. गटबाजी आसता, पण जो मेरेन ती गटबाजी ही स्पश्टपणान जगा मुखार उघड जायना तो मेरेन ते गटबाजी फक्त चर्चेच्या निमित्तानच उरता. पण आतां रेव्होल्युशनरी गोवन्सा मदली फूट ही जाहीर जाल्या, उघड जाल्या आनी पार्टी मनोज परबाच्या हातांतल्यान ऑलमोस्ट गेल्या अशें म्हणचें पडटलें. आतां राजकीय लढो हो कसो मनोज परब आनी ताचे सहकारी लडटा आनी आपली जो दावो आसा तो विरेश बोरकार कसो सिद्ध करता ताचेर खुबश्यो गजाली आतां अवलंबून आसतल्यो. पूण एक गजाल हांगा आसा, इलेक्शन कमिशना कडेन हो जर विशय फाल्यां पावलो जाल्यार मनोज परब किंवा ताच्या सहकाऱ्यांक चड तातूंतल्यान कसलीच मदत मेळपाची शक्यता ना. एक देशाचें राजकारण ओवरऑल जर पळयलें, विरेश बोरकाराचें जर राजकारण ओवरऑल पळयलें जाल्यार विरेश बोरकाराकच इलेक्शन कमिशनाचो चड पाठिंबो मेळटलो किंवा आदार मेळटलो हें स्पश्टपणान दिसपाक लागलां आनी दिसता. अशा वेळार रेव्होल्युशनरी गोवन्साची ओवरऑल पार्टी म्हणून ही वाटचाल, फुडली वाटचाल कशी आसतली हें पळोवप हें मनोरंजक आसतलें आनी आमी तें पळोवया. इश्टानो, दुसरो जो विशय आसा आनी जाचे वयल्यान खूब मोठी राज्यांत चर्चा जाली, वाद निर्माण जाले, ती आसा दामू नायक, भारतीय जनता पक्षाचो प्रदेश अध्यक्ष. ताणें केल्लो एक स्टेटमेंट किंवा ताणें दिल्ली एक घोशणा आनी राहुल गांधीक उद्देशून ताणें एक जो शब्द वापरिल्लो तो आमी हांगा वापरना, तो वापरपा सारको शब्द ना. राजकीय जी संस्कृती आसा, बाकीचें राजकारण खंय आसूं, पूण जेन्ना उलयता तेन्ना खंय तरी एक मर्यादा दवरप आसता. महाराष्ट्र विधानसभेत खुबश्यो घडामोडी महाराष्ट्राच्या राजकारणांत इतले लो गाठला, इतले सकयल्ले पातळीचेर पावल्या, पूण जेन्ना जाहीर स्टेटमेंट थंय जेन्ना तांचे नेते करता तेन्ना ते खूब सांबाळून एकामेका बद्दल आदर व्यक्त करूनच करता. पण दामू नायकान जो स्टेटमेंट केला तो गोंयच्या खंयच्याच जो कोण सुसंस्कृत मनीस आसा ताका तो मानचो ना. आनी अशा पोजिशनाचेर जेन्ना मनीस आसता ताणें खूब सांबाळून शब्द वापरचे पडटा, खूब सांबाळून ताणें मॅच्युरिटी दाखोवची पडटा आनी संस्कृतपणा जो भारतीय जनता पक्षान इतलीं वर्सां खंय तरी ताणें सुरवातीच्यान एक दाखोवपाचो यत्न केल्लो. आमकां याद आसा एक सादारण 90, 91, 92 ह्या वर्सांनी भारतीय जनता पक्ष खंय तरी वयर येतालो. संघान दिल्ले कांय कार्यकर्ते हे भाजपाचें काम करताले. तातूंत मनोहर पर्रीकर, लक्ष्मीकांत पार्सेकर, राजेंद्र नार्लेकर, तातूंत सुभाष साळकर, तातूंत गोविंद पर्वतकर, तातूंत दत्ता कोलकर, तातूंत नारायण कारेकर अशे कितलेशेच कार्यकर्ते हे श्रीपाद नायक हे काम करताले. आनी ह्या सगळ्यांचें जर वर्तन त्या वेळेचें जर पळयलें तर आमी सुद्दां जेन्ना यंग पत्रकार म्हणून जेन्ना आमी सुरवात केली आमच्या करियराची तेन्ना ह्या लोकां बरोबरच आमी चड आसताले. कारण हे नवे लोक कितें तरी नवें सांगता, कितें तरी बरें वागता, कितें तरी बरें उलयता आनी कितें तरी गोंयचें बरें चिंतता हो एक विचार आशिल्लो. आनी त्या टायमार ती काँग्रेसीन जे कितें एक राडो चलतालो, जी डिफेक्शनां जाली, जी सरकारां घडलीं, सरकारां पडलीं आनी ज्या तरेन जो लो गाठलो गोंयच्या राजकारणांत तो त्या काळांत गाठिल्लो. ताका लागून आमकां आमचो सुद्दां पत्रकारांचो खुबशे जे नवे पत्रकार जे बरे चिंत्ताले तांचो सुद्दां रोश त्या टायमार काँग्रेसीचेर आशिल्लो
आणि ताचो फायदो खुबसो हो बीजेपीक जालो. जेन्ना आमी प्रेस कॉन्फरन्सी कवर करपाक वताले तेन्ना एक शिस्त म्हणून 2:30 जर प्रेस कॉन्फरन्स ठरली जाल्यार बीजेपीचे जे नेते आशिल्ले, जे पत्रकार परिशद घेवपाचे लोक, जे खास करून सरचिटणीस आसताले, प्रवक्ते आसताले, ते आमच्याय पयलीं ऑफिसान आसताले. थंय सगळो अरेंजमेंट वेवस्थीत आसतालो, कोण आयले कोण ना हाची चवकशी जाताली आनी टायमार प्रेस कॉन्फरन्स सुरू जाताली. शब्दांचो वापर हो खूब डिसंटपणान जातालो, एक मर्यादिस्त पद्दतीन सगळें चलतालें. आनी ताका लागून पार्टी विथ डिफरन्स अशें जो एक शब्द तेन्ना कॉयन जालो तो सारको आशिल्लो त्या टायमार. पण फुडें जशें जशें 94च्या इलेक्शनात 4 सीट घेतले, पक्ष हो तटस्थ रावलो, कोणाच्याच बाजूक नाशिल्लो, पण विरोधान आशिल्लो. मनोहर पर्रीकरा सारक्या मनशान आपली खंय तरी हुशारी विद्वत्ता त्या टायमार दाखयली. एक सादारण 98-99 मेरेन पार्टीची एक बरी इमेज तयार जाली. 99च्या इलेक्शनात 10 मेंबर जिखून आयले आनी 99च्या उपरांत खंय तरी ह्या पार्टीक सत्तेचे वेध लागले. सत्ता कशी मेळयल्यार जाता, पण ती मेळपाक जाय, हो जो एक हावेस आनी हो जो एक विचार सुरू जालो पक्षांत, तातूंतल्यान ह्या पक्षाची घरघर म्हणजे सांस्कृतीक घरघर आमी म्हणटा, जी ताची एक पडझड ही तेन्नाच्यान जी सुरू जाली ती आजय सुरू आसा. 2000त बीजेपीचे स्वताचें सरकार स्थापन जालें. 2005त तांच्याच लोकांनी तें उडयलें. 2012त परत एकदां विजयश्री मनोहर पर्रीकारान खेचून हाडली, सरकार स्थापन जालें. 2012 ते 2017 हो काळ तसो खास करून लक्ष्मीकांत पार्सेकारान दिल्लें सरकार हें त्यातल्या त्यात बरें आशिल्लें, बरें सरकार चलतालें. पण 17 उपरांत भाजपान सगळे विधी संकेत आनी नितिमत्ता ही गुंडाळून दवरली. सांगपाक वायट दिसता, कारण आमी ह्या पक्षाच्या लागीं रावन खंय तरी किंवा हें पळयत आमी आमची पत्रकारिता करताले आनी आमी तें लागच्यान सगळें पळयलां. आयज ज्या स्टेजीचेर हें सगळें पावलां तें खूब दुर्दैवी आसा आनी तें चिंताजनक आसा. एक वयल्यान जो शब्द ताणें वापरलो, आमकां सुद्दां तो शब्द उच्चारपाक आमकां लज दिसता, पण दामू नायकान तो सहज उच्चारलो. दामू नायक हो तसो बीजेपीच्या 3ऱ्या फळींतलो कार्यकर्तो. आमी दामू नायकाक कार्य करतो, ते तांचो पक्षाचो अध्यक्ष. पयलींत मदल्या काळांत तो आमदारय जाल्लो, असो ताचो सगळो ग्राफ पळयला. दामूचेर आमचो कसलोच पर्सनल तसो कांयच हें ना, पण जे तरेनचे शब्द किंवा जे वर्तन आसा दामून खूब सुदारपाची गरज आसा. दुसऱ्या खातीर न्हय, पूण पार्टीची एक खंय तरी इबरत, पार्टीची एक डिसन्सी ही मेनटेन करपा खातीर कांय गजाली आवश्यक आसता. राजकारण हें सदांच खंय अशें सांगता की तें वयर उरपाक जाय. तुमी राजकारण कितेंय करा, पूण राजकारण करता आसतना एक जी डिसन्सी पाळपाक जाय, मेंबरां बद्दल जो एक रिस्पेक्ट आसता तो पाळपाक जाय. आमी असेंब्ली सुद्दां पळयल्या, असेंब्लीत ऑनरेबल मेंबर अशें म्हणले शिवाय कोण उलयनाशिल्ले, ऑनरेबल मिनिस्टर म्हणले शिवाय कोण उलयनाशिल्ले, ऑनरेबल लिडर ऑफ हावस असो उच्चार जातालो. आनी प्रश्न विचारता आसतना सभापतीचे परमिशन वेळोवेळी घेताले, रूल कोट करताले आनी परमिशन मागताले. आयज कांयच ना. आयज हें सगळें गुंडाळून दवरलां. जर कोणी ऑनरेबल म्हणलो ना तर डॉक्टर जल्मी किंवा ॲडव्होकेट रमाकांत खलप उबे रावन म्हणटाले ऑनरेबल म्हणून. आरे तुरे करपाची तर प्रश्नच येना. आयज सहज कितें रे, तूं रे, हांव रे, सांगता रे, करता रे, ही जी भाशा विधानसभेत सुद्दां चलता, खरें म्हणल्यार खंयच्याच सभापतीन हें कशेंच मान्य करपाक जायना. ही भाशा जो सदस्य उलयतलो ताका पयलीं शटअप करचो पडटलो, ना जाल्यार ही डिसेन्सी येवची ना. विधानसभा कितलेशेच लोक पळयता, ते पळयत आसतना जी भाशा वापरली वता ती भाशा आयकल्या उपरांत खंय तरी एक मनाक सुद्दां बरें दिसपाक जाय की आमचे हे लोकप्रतिनिधी हांगा बरें वागता अशें दिसपाक जाय. पण आयज विधानसभेत आनी विधानसभेच्या भायर ज्या तरेन सगळो राडो चलता,
हो खूप दुर्दैवी आणि चिंताजनक असं गोंयचें राजकारण फक्त व्यापार जाला काय कितें, सत्ता हे फक्त साधन जाला काय कितें, आणि फक्त सत्तेचो वापर हो पयशे करपाक आणि स्वताच्यो खळग्यो भरपाक, स्वताची प्रॉपर्टी करपाक, स्वताचे भाटकारशाही हे सिद्ध करपाक इतल्या पुरतीच सत्ता आसा काय कितें. बाकीच्यान अशेच कसपाटा समान लेखप, आपले सगळे सादप आणि भाऊ भाऊ वाटून खाऊ हो जो एक हेजे जे प्रिंसिपल आसा ते फुडें व्हरप इतलोच राजकारणाचो सध्या एक उद्देश उरला काय कितें. भारतीय जनता पक्षा कडल्यान खुबश्या लोकांच्यो खूब अपेक्षा आशिल्ल्यो. सर्वसामान्य मनीस ह्या पक्षाक खूब वेगळ्या तरेन पळयतालो. सत्ता कोणीय मेळोवची, राजकारण हें सत्ता मेळोवपा खातीरच आसता. पूण सत्ता मेळयता आसतना आनी सत्ता टिकयता आसतना जे भान आसचें पडटा तें भान आयज उरलां अशें दिसना. आमच्या एका रिपोर्टरान जेन्ना दामू नायकाचो इंटरव्यू घेतलो, खूब अभिमान दिसलो. पत्रकारांनी हे प्रश्न विचारपाक जाय आनी ताणें तो बेधडक विचारलो. पत्रकारिता ही अशी आसपाक जाय. कोण कितलो मोठो, कोण कितलें पद मोठें, किंवा कोण कितलो फाल्यां आपणाक डॅमेज करूं शकता हाचो विचार न करता जो पत्रकार सडेतोड प्रश्न विचारता तो पत्रकार खरो. आयज तरुण पत्रकार हे करपाक शकता. गोंया पासून ते दिल्ली मेरेन कितलेशेच आयज तरुण पत्रकार ही सगळी आघाडी सांबाळटा. मेन स्ट्रीम जर्नलिझम हे टोटल आयज कॉलेप्स जाला. आमी ट्राय करता आमचे जे जुने दीस आमी पळयल्ले ते देवाक खंय तरी परत आमकां दिसतले काय कितें हाची एक आस किंवा आस आमकां लागून आसा. पूण अशें जर स्टेटमेंट येवपाक लागले, एका लिडरान पंतप्रधानाच्या दारांत वचून जर ठिय्या आंदोलन केलें जाल्यार तो जो शब्द वापरला तो कसो जाता. म्हणजे सत्ता ही तुमी अमरत्वाचो पट्टो घेवन ही सत्ता तुमी मेळयल्या काय कितें. म्हणजे सत्ता केन्ना वचची ना. केन्ना सत्ता जे आज भायर आसा ते भितर आसतले. काल तुमी भायर आशिल्ले पण आज तुमी सत्तेर आसा. हे घडत रावतले. पण जी रिएक्शनां तुमी दिता तातूंतल्यान तुमी तुमची मॅच्युरिटी दाखयता किंवा तुमी तुमचें परकटपणां दाखयता. जांकां कितें दाखोवपाचें ताणें तें दाखोवपाचें. तुमी सत्तेर आसा, तुमी त्या खुर्चेर आसा म्हणटकच लोक आयज तुमकां सल्यूट करतले. आमी पळयल्या चीफ मिनिस्टर आशिल्ल्या मनशाचे बर्थडे जेन्ना जाता तेन्ना लाखांच्यो जायराती पेपर भरता. पूण जे दिसा तो सकयल देंवता ताका कोण विचारना, ताची एक सुद्दां जायरात कोण दिना. आमी पळयल्या कितलेशेच चीफ मिनिस्टरूय आमी पळयले, मिनिस्टर आमी पळयले, मोठे मोठे राजकारणी पळयले. काळाच्या ओघांत कशें वता आनी मागीर तांची परिस्थिती सुद्दां कितें जाता ती सुद्दां आमी पळयल्या. आजचो दीस कसोय वता, फाल्यांचो दीस कसो आसतलो ताचो विचार जावपाक जाय. फाल्यां खातीर आमी कितें तरी बरें करून जर दवरलें जाल्यार तें आमकांच परत मेळटलें. दामू नायकान हें लक्षांत दवरपाक जाय. तेन्ना थोडेशे सांबाळून शब्द वापरपाक जाय आनी ते थोडेशे सांबाळून आपलें वर्तनूय दवरपाक जाय. इश्टानो, आमी हांगा थारता. जर आमी सांगिल्ले विचार किंवा हांव जें आतां तुमच्या मुखार जें कितें उलयलां तें जर योग्य उलयलां अशें जर तुमकां दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची मतां आसतली ती तुमी कमेंट बॉक्सान घालात. आमी तांची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.